परिशोध 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुझ्या नांवान आमी एकठांय येता. तुझे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमचीं पावलां चलोवन व्हर. परिशोधेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी असोक्त आनी पातकी. आमकां घुस्पा गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कोन्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सवें आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक, स्वता सोरशिल्लीं कडसरोनांत जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार बापा आनी पुताचे एकपणान वावुरताय. सासणाच्या सासणाक आमेन. सगळ्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयता आनी आयचे मीस भेटयता तें देवान आपल्या सभा देण्या पासत दिनवासून दिल्ल्या देण्या पासत दिनवासून भेटयता वॉल्टर फालेरू. आमच्यो गोरसो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग. वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेल्या तुजे खातीर मागतलो. पिडेन कोश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची चण एकल्याची गरज तेवा आमकां धरून ही मिसाची भेट पिटोवया. कोरोना महामारीक लागून मरून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख, पिडीन आसलेल्यांक पेकोणी, काळजा मोतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक देवाचें बरेंपण आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आटुया. आनी हांगासर जावं वो टीव्हीचेर हे मिसाच्या भेटेन वांटो घेतल्यांक तांचीय ते सावन देवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आयज क्रिस्ताण्याच्या चवथ्या सातोळ्यांत आमी भितर सरता. नातालाचे परबेक आमी लागीं पावल्या. देगुनायचो सेवादोर मारयेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एलिझाबेटीन मारिया विशीं उद्गारलोलीं उतरां वापरून आयचो विशय मांडला. तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. पवित्र सोबेत उत्तम देखीचो नमुनो म्हणल्यार मारिया, जेजूची आनी आमची आवय. मारिया सारकें जिवीत आमी जियेवन आमच्या भावार्था वरवीं सुभागी जावंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता. आमची पवित्र सभा केरीत भाशेन बारोतात शिपडलोले पवित्र सोबेक एकवटून कम्युन्यू आयतार आयज गोंयांत मनयता आनी बारोतांत अदीक गरज आसतल्या जाग्यांचेर आमचो आदार पावूंक आमचें धर्मदान भेटयता. ह्याच मनान आमचे बारोतांतले पवित्र सोबेक एकवटून संतोसान ह्या मिसांत वांटो घेवंक तांचे पासत मागुया. आमची तयारी चवथी आयताराक पावली. हे मोतीन धरून पिराजिताच्या मनांनी चवथी वाट पेटोवया.
सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं Amen. प्रार्थनीय सर्वेस्वरा तुज्या दुतान आमकां कोडयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जावंक पावल्या ताच्या कोश्टान कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभाग पावशें कर आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनां Amen. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप पूण तूं बेतलेहेमा एफ्रेता जुदाच्या कुला मदें तूं बोव ल्हान तोरी इस्रायेला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो ओरम न्हय आतांचो पूण बोव पुर्विल्ल्या काळाचो त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पोर तांकां सोडून दितलो उपरांत ताच्या भावा भयणीचो एक उरलेलो जमो इस्रायेलाच्या पुतांदुवाच्या एकवटान परततलो तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फाकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चरयतलो आनी तीं भिरांती विणे रावतलीं कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमाचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो देवाचें उतर देवाचे परोपकार हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा सगलीं म्हणुया तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा तूं इस्रायेलाचो गवळी तोड आयक आमकां तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये स्वर्गांतावन नदर मार हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक सांबाळून बाळगून तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर तुवें बोलीश केल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनीक कदींच तुजे सोशिल्लीं आमी कोट चरून वेचची ना आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा हेब्रोवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप संवसारान येताना जिजून अशें म्हणलें येवद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाल्यो पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली पातका पासत होम आनी बोलयो तुका मानोंक ना तेन्ना हांवें म्हणलें हो पळय हांव येतां पुस्तकाच्या खवळ्यांचेर म्हजे विशीं बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे तुजी कशी करूंक देवा हांव येतां पयलीं तो अशें म्हणटा येवद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली होम आनी पातका खातीर बोलयो तुका मानोंक ना आनी तरी आसतना हें सगोट सुमूर्ती प्रमाणे वंपतात उपरांत तो अशें सांगता हो पळय हांव येतां तुजी कशी करूंक हांव येतां हे पोरी पयली बंदोबस्त काडल्या आनी दुसरी इस्तापल्या हेच कोशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकूच पावटीन युद्ध जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या
देवाचें उतर. देवाचे पडोपकार. उद्गाराक सगळ्यो बी रावया. Sorbes mora, sorbes mora, sorbes mora, sui sui. Sorbes mora, sorbes mora, sorbes mora, sui sui. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. Sorbes mora, sorbes mora, sorbes mora, sui sui. Sorbes mora, sorbes mora, sorbes mora, sui sui. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचे रास्त्या एका शारान दोणवणान गेली आनी जाकराशाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडा ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजे कुशेचें फोड. आनी म्हज्या सोमयाची आवय म्हजे सरशी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोद मानलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तितलें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. बाबू भयणीनो, आयज चवथो आयतार दाखोवन 4 वाती हांवें पेटयल्या. ती वात पेटयतना हे वातीन सान पेटयला जाल्यार एक विचारता, त्यो 4 पेटोवंक ही एक वात म्हाका आदार जाली. ही वातीचें कितें लुकसाण जालां? ही एक वात घेवन हांवें त्यो 4 पेटयल्या. हे वातीचें कितें लुकसाण जालां? शुअर जालें ना म्हणून? बाबू भयण एक पावटी सांगलो सारको जावप, पोत्तून चालवले मागीर बिली, कांयच लुकसाण जायना. पूण हे वातीन आनीक 4 वात्यो पेटोवंक आदार दिलो जाल्यार ही कुशालकाय. आनी क्रिसमस म्हणटा तेंच. क्रिसमस म्हणटा तें म्हाका कितें दान मेळटा तें पळोवचें न्हय, पूण हांवें दुसऱ्याक कितें दिवंक जाता तें पळोवचें. अनिता नांवाचें एक चेडूं आसलें, धाकटें आसलें तें, आनी ताचो पाय वावरान गुल जातालो आनी लेट येतालो. आनी तेन्ना अनितान एक कायदो घातलेलो आपल्या पायक, आपूण न्हिदोंक वेच्या आदीं ताच्या तोंडांतली काणी आयकल्या शिवाय तें न्हिदोंक वेचें ना म्हण. जशे दीस वेताले पाय आनीक आनीक बिजी जावंक लागलो. तर पायन एक मांडणी काडली, एक सीडी केली आनी दिली. आनी जितले पावटी ती काणी सांगोंक म्हूण मागताली तितले पावटी ती सीडी चलताली. थोडे दीस अनिता ओगेच रावलें, पूण मागीर म्हणोंक लागलें, पाय आपल्याक काणी सांग. आनी पायन म्हणलें, बाय सीडीचेर तुका हांवें म्हज्या ताळ्यान रेकॉर्ड केल्या न्हय, त्यो आयक. आनी तेन्ना अनितान ताका जबाब दिलो, ल्हान कोरें पूण हो जबाब दिलो, पाय तुजो ताळो तुज्याच भाशेन काणी सांगता तो, पूण तुजे उंटयेन बसून सुसेगाद आनी समाधान जावंक मेळना. बाबू भयणीनो, देवा सवेन तर येता, देवा सवेन तर बरेंपण पडयता जाल्यार आमच्यांनी सुसेगाद रावं येता आनी समाधानान रावं येता. देवान दिल्लें बरेंपण समाधान तर रावतलो जाल्यार देव बरेंपण दिता. आनी देव बरेंपण दिता तें आमी जियोचें आसा. आमी चड एकलो तरी हें बरेंपण जियेतलो जाल्यार मारये
केल्ली वस तिका खबर मेळटोच तिची मावशी भयण एलिझाबेथ पोरसूर जावची आसा म्हणून ती धावी गेली. एक वस विचारता मारिया हुंच्या म्हयन्या एलिझाबेथीक भेट करूंक गेल्ली. ते नको मग सांगा यो हुंच्या मिस्टर देखून म्हणटाय हुंच म्हयन्या गेलोली. बरें 6व्या म्हयन्यान पवित्र पुस्तक म्हणटा 3 म्हयन्यांनी पोत्तून येयली. कितू म्हयने जाले? कितू जाले? 9 म्हयने जाले जाल्यार मारिया जो बातीस जाल तेदो आसलोली. ह्या 4 म्हयने म्हणपा न्हू तेमी पवित्र पुस्तकाचेर. बाबू भयणीन थोड्यो वस्तू तर सजमतलो जाल्यार परंपरा गरजेची. जिदेवा बरोबरें एक परंपरा आसली. कोणीय बायल जाका गोर संभोवला ताच्यांनी दुसऱ्याची डिलिव्हरी पळोवंक जायना आसली. एलिझाबेथ डिलिव्हरी जाता आसतना मारिया कित्याक रावना? अरे बाबा कश रामायण सांगिल्लें आनी राम कितें काय म्हणत जाल्यार सांग न्हय. ती गोरवेस आसलोली आनी हे खातीर पवित्र पुस्तक बरोवपी चुकोंक ना. ती वस जी व्हडांतली व्हड कुशालकाय जुआंव जल्मोन मेळटली आसली ती आदींच फुडें जुआंवान परगट केली आपल्या आवयच्या कुसव्यान आसतना. आनी आपल्या आवयच्या कुसव्यान आसतना जुआंवाक तर बरेंपण दिलें. मारयेन केल्ली वस्त आपणाचे विसरली आनी आपले मावशी भयणीक भेट करूंक गेली. आपल्याक विसरली, आपल्याक देवान विचून काडल्या हें विसरली, पूण दुसऱ्यांक सवें आदाराची जावं ती फुडें सरली. आपली विसरली, दुसऱ्यांच्या जिवितान कुशालकाय हाडूंक वावुरली. हांव तर दुसऱ्यांच्या चिंतून तर करता जाल्यार म्हजी कुशालकाय दुपेट जातली. हांव दुसऱ्यां पासत तर करता म्हजी कुशालकाय वाडत वेतली. तर एक वस्त विचारता देवान आमकां हें बरेंपणां दिलां, देवान आमकां ही कुशालकाय दिल्या, म्हजी कुशालकाय दुसऱ्या सवें वांटून हांवें दुपेट केल्या काय? उबी रावया. सत मानता देवा, सत पदवेदार बाबा, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरम सामावलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती भावाटाक भावार्थाचो चोरो दिवंक ओदीक कार्यावळी घडोवन हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमचो भावाट ओकोण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या गोंयांत आयज आमी सुटकेचो दीस मनयतात. गोंयचेर तरेकवार वायट उप्रासलोले आमकां दिसून येता. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. असल्या वेळार स्वताचे आनी नितीचे जैत जावंक आमचे मोदें जेजू हाडटा ती खरी कुशालकाय आनी शांती आमच्या गोंयान आयल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी क्रिस्तेण्याच्या ह्या सातोळ्याच्या शेवटाच्या सातोळ्यान अदीक नेटान जिविताची तयारी करूंक अशोकतायेचें जिवीत फाटीं दवरून भावार्थाक सोंपता तसलें जिवीत वेंगोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे उदाव तुका. आमची पवित्र सभा खेरीत भाशेन भारतान शिपडलोल्या पवित्र सभेक एकवटून कम्युनियन आयतार आयज गोंयांत मनयतात. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आमच्या कोतकोतीत मागण्यांतल्यान आनी उदारपणी दिल्ल्या दोन दानांतल्यान भारताक सगळ्या कोणशांनी पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे उदाव तुका. बाबा मुगडा, आमची तयारी लागीं पावत आसा. तुज्या पुताचें येणें न्हयच वखद इतिहासीक जावं पूण आमच्या ओत्मीकतायेन जावं आमी मागता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. तुझ्या पवित्र दोळ्यांत बाबा येगूचो धोदोबो. जेजू निर्मळ मुर्गो तुजो, ओद्या भितोलेतात कोणयो. तुझी जेजू सोवे सोगले, किरकोळ बातकी भुरगीं तुजी. गोवाच्यो कोणयो आमी, उदकाचे देवे आमी. जेजूचे सादे आमी, जेजूचे सादे आमी. मोच्या बाबू भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोदपोत वेदांत देवा बापाक मानतात तसलें सांग म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान बागेवन आंकवार मरेचो कुसवो सुफोड केलो. तुजे वेदीचेर आमी दवरता ती देणी तेच आवयचे वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनांच्या देवा, सोर कड्यांचो ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पुरगोटलें. उतरां वडत्या मोगान आंकवार मरेन ताका संभोवलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या सोलमाचे परबेक संतोशान तो हे संवसार ताणें आमकां फावो केलें आनी आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका आमी मेळून सगळीं गितां गावन वाकाडण्याची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Tu caso
खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्याने सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षण हें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्दाचो गूड Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पित्युमेचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा वडेंची काकूत कर तांकां तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखार मोडपणूक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंतूच भाग्यवंत दरमुतान सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां Amen. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया Amche Baba Surgincha Chena Povitsa, Tuše Raj Amkaju, Tuji Kushi Sorgasata, Tushi Sonsaransa, Amso Disporto Gras Esam Kandi, Aniamiam Che Cukloliang Bokshita, Tushi Amchi Patkamugos, Aniamka Tane Produnanga, Urbaitatli Amkani Var. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय Kiryat Rasvodki, Podvian Moima, Tuji Sasnacha Sasnat. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोन बुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाची दिश्टकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताना राजवट चलयता सासणांच्या सासणां Amen. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं Tumchi Soviasu. एकामेकाक शांती दिया Devachi Shirley, Sonsarache Papkatili, Amchika Klutkur. Devachi Shirley, Sonsarache Papkatili, Amchika Klutkur. Devachi Shirley, Sonsarache Papkatili, Amka Shantidi. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी Somiat Vemoshe Vitoriuche Maka Fauna, Utuche Eka Sutran, Maka Polaiki Miltili. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखान सासणांक आमकां वांटो दी म्हूण मागता. तुज्या बोरमोशान भरलेल्या आनी आमच्या सोडवंडाराचे सोलमाचे पोरवेक जिवी लागोसर ताची वाट टोणू आमकां भोक्ती कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसी. कपेडाच्यो कोडोन्यो आयज दोनी मिसांची मांडावळ करता आक्षें जामगाड विभाग. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूं पांडिकोल आनी गोटुंगे पयले मिसाक आनी दुसऱ्या मिसाक मोनजोन. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जालां 9,522 रुपया. ह्या आयच्या दिसाचें कलेक्शन कम्युन्यो इंडिया हाका वेतोलें. कपेलाक आदार दिला आफ्रामेंत रावपी एक बरो देखणार 5,000 रुपया. आयज सांजे कपेलाची साफाई भायल्यान भितरल्यान. कोणा लागीं निरपणी आसा जाल्यार घेवन येवची म्हूण आमची विनवणी. बाबू भयणनो, आमकां जायत्यो सवलती जाय, दुबाविणी जाय आनी दिवच्यो. पूण ह्यो सवलती तर बरे भाशेन नातालांच्या मिसाक आनी नव्या वर्साच्या मिसाक जाय जाल्यार आयज साफायेक सांजे येयात. तुमी येतली कपेलाचे सरभोंवती साफाय करतली म्हूण रावता. साफाय एनावन्स करता तेन्ना एक वस्त जाता. दुसरी कोताय न्हू, हांव कितें वचों जाय. मागीर दुसरे वस्तीन जाता दुसऱ्या सवलत मेळटाय न्हू, तुका कित्याक जायो वो कित्याक विचार कोनाय. आनी सोजमोता हे विचाराक लागून तरी आयज साफायेक येतली म्हूण. फाल्यां 20 तारीख कुमसारा आसा सांजे 5 ते 7 वाजता. भायले पाद्री आसतले कुमसाराक जायात. कित्याक जायात म्हणटा, हाल्या दीस हांवें चोयलो ना तुवें चोयलो ना, पूण आमची ओतम्याची तयारी भोव गरजेची. आनी ओतम्या तयारी भोव गरजेची तेदना भायली तयारी कोनाका नातालांक. कोरेस्मांक कितें मेळटलें कितें ना मेळटलें खबर ना. कुमसारां आसतलीं नासतलीं तीय खबर ना. सो एक मेळटा मातशें तुमचीं कुमसारां करा, उत्मिकतायेन वांटो घेयात. दुवेंतींक कोमिन्यांव असो वांटलेलो आसा 21 तारखेर आनवटें कोंचें सिनायबाग आनी गोटणीबाट. 22 वेर सोमोशें उलांडो सेंट एंटनी न्यू मोन्जोन पांडिकोल. 23 वेर किर्दोलें पाळडें आर्जिकोल आक्षें जामगाड. कार्यावळ अशी डिसेंबराचे 24 तारखेर सांजे 4 वाजता साफाय आनी कोदेली घालतले. तेन्नाय कोदेली घालतना तुमचो आदार जाय. तुमी येतले म्हूण रावता. 24 तारखेर डिसेंबराचे 8 वाजता सांजे पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें करतले आनी 9 वाजता मिसाची भेट सुरू करतले. 25 सकाळीं एकूच मीस 6:30 वाजता. 27 आनी 28 संस्कृती कार्यावळ 6 वरांचेर आमचे स्टेजीचेर. 28 वेर सकाळीं मिसार 6:45 मीस जाता तेन्ना 5 वर्सां सकयल आसा त्या भुरग्यांक केरीत आशिर्वाद. आनी 8:30 वाजता कोणाक भुरगें ना त्या जोड्यांक केरीत मीस जातले. कोणूय तर वांटो घेवंक सोदता जाल्यार आदीं फुडें तुमचीं नांवां आमच्या लागीं दिवचीं. म्हज्या लागीं दिना जाल्यार तुमच्या फुडाऱ्या लागीं दिवचीं. 30 तारखेर जाणट्यांक आनी दुवेंतींक मीस 11 वाजता. 31 तारखेर 4 वाजता सगळी साफाय
आनी कोदेली घालप आनी 8 वाजता पवित्र संस्कारा मुखार मागणें आनी 9 वाजता मिसाची भेट. 1 जानेराचे 9 वर्सा एकूच मीस सकाळीं 6:30 वाजता. बाबू भयणीनो, 8 वाजता पवित्र ओर म्हणला आनी 9 वाजता मीस येतले म्हूण. लोक मागीर 9 न्हेसो लागता आनी 10 पावता. देवा उपकार आठोवपाक सुयेग मेळ्ळो आहा. देवाच्यान कोरोना आसलो आनी की वस्तू आमचे मद येताय त्यो आनी भिरांक उरकोडूं येताय. देवाची काकूत मागया आनी देवाची काकूत मागून आमकां असलें आनीक दाखोवं नाका म्हणून देवाक विनवणी करून त्या मागण्याच्या रितीनूय वांटो घेया. मोटर गाडयांचेर आशिर्वाद जातलो तो असो. झोना प्रमाणे तो आशिर्वाद जातलो. 27 झोन 8, 28 झोन 9, 29 झोन 10, 30 तारखेर झोन 11, 31 तारखेर झोन 12. सकाळचे मीस सोंपल्या उपरांत हो आशिर्वाद जातलो. मांडावळ वाड्याच्या फुडाऱ्यांनी करची. कोणाक तर कामाक लागून आपली गाडी हाडूंक पावना तांकां 2 तारखे जानेराचे 2 मीस सोंपल्या उपरांत आशिर्वाद जातलो. मोटर गाडयांची मांडावळ अशी. 2 व्हिलर आसा ते इस्कॉलाच्या कंपाउंडान घालचे, मांडावळीन घालचे. 2 4 व्हिलर आसा ते आमचो बास्केटबॉल कोर्ट आसा स्टेजी मुखार, थंय तुमच्यो मोटार गाडयो दवरच्यो. क्रिस्मसाक आनी न्यू इयराक येताना पार्किंगाची मांडावळ अशी. 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर जे कोणचे वाटेंतल्यान भितर सरतले तांकां एमिलियानो सिक्वेराची सुवात मागलोली आसा, कुर्सा लागीं आसा ती, थंय दवरचे. 2 वाटेन येता ते मारियो डिनीसाचे मिकेलीन टिचरीकारा वेताना तो रस्तो आसा थंयसर मागलेले आसा. तुमचे 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर थंय दवरचे. 2 व्हिलर फकत म्हज्या रेजिडन्साच्या सायडीन सुवात आसा थंय घालची. फकत एमर्जन्सीक 4 व्हिलर इस्कॉलाच्या कंपाउंडान. हेर सगळी मांडावळ तुमी थंय दवरतले हांव म्हण रावता. मातसो इल्लो सॅक्रिफायस करूंक पडल्यार मातशें करात म्हूण उपकार मागता. नातालांची मिसां आनी 9 वर्साचे मीस स्टेजीचेर जातले. खूब दीस वेळ येवचो आसा. तुमच्या उदार काळजाचेर मारता. तुमी सदांच म्हाका आदार दीत आयल्यात. ह्याय वर्सा तुमच्या आदाराचेर पात येता. हांचो कोर्स भरून काडून तुमी आदार दितले म्हूण आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा. गुरजेवंतांक तुमी आदार दिता तो फाल्यां निमणो दीस हाडून दिवं. मागीर गुरजेवंतांक ते दानां व्हरून दितलो. बाबा भयणो, आमची तोरणाटी नातालांची खाण आतां विकतली. तुमच्यांनी मेळना एडवान्स ऑर्डर दिवं येता. एडवान्स ऑर्डर घेताली ती 24 मोदयांनी जे मीस संपल्या उपरांत तुमची ऑर्डर तुमकां मेळटली. हे कोर्स तो करता जाल्यार जो कोर्स जावचो आसा तो भरून हाडूंक आदार मेळूंक तर तुमी आमच्या तरणाट्यांक आदार दितले हांव म्हूण रावता. तेंबी रावपी आमचो भाव जुझे आंद्रे फेर्नांडीस ताच्या 3ऱ्या वर्साचो उगडास आसा इगोर्जे लागीं 7:30 वाजता 22 डिसेंबराची. इगोर्जेची कार्यावळ जानेराचे पयलेर कुटुंबाचो दीस आमचे फिरगोजेन सांजे 6 वाजता. मीस संस्कृतीक कार्यावळ, स्नॅक्स आनी जेवण सगळी बरी बंदोबस्त करूंक फामिली कितलीं जाणां येतलीं तीं नांवां PBCच्या वांगड्यांक कोचेरीन वो PBCच्या वांगड्यान लागीं नाजाल्यार कोचेरीन हाडून तुमची दिवची. इगोजेची कोचेरी डिसेंबराचे 24 आनी 25 बंद आसतली. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयस जावंक मागणी. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूट कर. सुर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. जेसू क्रिस्ता आमची काकलूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पयदार आनी काकलूत सार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या अमोळीत रोगतान तुझ्या पुता जेजूच्या अमळीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीद पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडय. तिचो वायरस उलपावून उडय. भो काकलूत सार बापा भो काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीद पिडेक सापडून कॉस्टोतल्या आमच्या बाबा भयणीचेर कॉस्टोतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुझी दयाळ दिस्त घाल. तुझी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुझे पदवेदार मोजोतीन आनी तुझे पदवेदार मोजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडे इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूंक. इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं. पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर. पिडेस्तांची सेवा कोतोल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. बायग्योती मारे बागीवंती मारये तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमकां सांडू नाका ह्या कथाच्या वेळार. आमीन. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या चुना पोविसांव चरा समकायो तुझे गोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाड मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा वस्त्र मोदीत सदय आनी सदयचो पुजी भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयम बाप्पा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन.